हाय गाइस, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले. आयचं दीस ना सारखं पाठशाळेला सकाळचा ना उदकाची खूप प्रॉब्लेम जाता. कित्याक खबर ना, आता पळोवपा येयल्लें की उदक आस गावन बायीं उदक आसा, पूण वयर मोटर मारलो न्हू उदक येना. हिंग इतलो पार्ट न्हू रावंड करून दवरलो आसा पायपाचो, ग्रीन पायपाचो. सपोज हालयलो न्हू फ्लो मीन्स खाली लागता. खटा कडना इतलो दिसता तुमकां ग्रीन कलर पायप. ह्या पार्टा कडनं खंय तरी उदक लीक जावपा जाय. तेन्ना हिंग पयलें, पूण खंयच उदक लीक जायना. कितें जालें कोणाक खबर. खंय तरी पिशेपणान मोटर आहा, सो ह्या मोटरा भितर बी खंय तरी लीक जालें आसतलें, जें म्हाका सारकें करपाक कळना. कशें करून करपा तें. सपोज करपाक कळटा जाल्यार करता आसलें हांव. सो म्हाका वेट करपा पडटलो. म्हादेवालो तो स्कुलांतल्यान येयले नंतर सांजचे मायता बी आमी सारकें करपाक शकता. थंय बसून घरा कडेन उदक ना, कित्याक आमी एवरीडे ना सकाळ फुडें उदक भरता. रातचें उदक भरूनच धरना. आनी काल बी उदक येतालें फुल्ल, आनी आयज इल्ली सुद्दां उदक येना. पळया सांजचे येयल्यार कितें जाता तें. येतलें उदक, पूण हमारा मेकॅनिक महादेव आना चाहिए, तभी पानी आएगा. सो येता आसतना हांव कपडे बी धुवपाक घेवन येयल्लें. ते कपडे हांवें धुवले, आनी कपडे धुवतना म्हाका एक इंट्रस्टींग थिंग पळोवपा मेळ्ळा. तें तुमकां अशें हांवें केन्ना पळयलें नासलें, आनी केन्ना बारीक ऑब्जर्व बी केलें नासलें की अशें बी आसूं शकता म्हणून. सो तुमकां दाखयता हांव कितें तें इंट्रस्टींग थिंग म्हणल्यार. दोळ कपडे धुवन दवरले, कपडे सुकले बी म्हाज्या जिन्स पॅन्ट. हे पळय फातर एक हार्ट शेपचो. पळया तेचो शेप ना सारको हार्टा भशेन ना, पूण हार्ट शेप टायप. इदो कपडे धुवपाक यूज करतात. आनी तो बी सिमिटाचो फातर. म्हळ्यार खंयसान तरी हिंग पूल बांदलें न्हू, हे पळय पूल बांदलें आसा पळय, थिंगसान खंय तरी पडलो आसतलो, आनी तेंच्यांनी तो यूज केला कपडे धुवपाक. हार्ट शेप फातर. म्हाका नोटीस जाल्लें नासलें. हांव कपडे धुवन ते दवरतालें पळय, तेन्ना म्हाका पयलें हांवें फातराक पयलें नंतर पयल्या फातर हार्ट शेप. असली फातर ना तुमकां खंयच पळोवपाक मेळपाना आख्ख्या वळांक, म्हळ्यार आख्ख्या न्हंयक. पण असली फातर पळोवपाक मेळटले, असली फातर पळोवपाक मेळटले. हे सिमिटा फातर म्हळ्यार कोणी तरी सिमिटा फातर आयदर केल्लो ना जाल्यार खंयसान तरी हाडून कोणी मुद्दम दवरलो आसतलो. ह्या फातराचेर बी धुवता न्हू कपडे खूब त्रास जाता. ती खडी जी आसता न्हू फातराचेर ती हाताक लागता आनी हात झरता. सो मोस्टली लोक ना अशेंच चिऱ्या फातर घेता आनी तेजेर कपडे धुता, ना जाल्यार अशें करून माटो फातर. टायम आतां 9:30 जालें आनी आतां हांव घरा कडेन वयता. घरा कडेन पावता म्हळ्यार जाम जाता, हांव वचून ना जातालें. सो आतां हांव घरा कडेन वयता आनी घरा कडेन पावता म्हळ्यार ना जाम जातालें. सो तुमकां घरा कडेन वचून मेळटा. आतां ना दनपारची 3 जाला आनी अजून आमी दोगांनी जेवले ना. म्हादेव पावलो स्कुलांतल्यान 2:30 आनी आतां तर न्हावून रेडी जावन आतां वयता आमगे देवळा कडेन. आयज पुजा आसलेली, सो त्या पुजेची जेवणा खातीर तेजी काल रातचे 1 पावलो तो, आनी आज सकाळी स्कुलाक, आनी आतां परत वयता देवळा कडेन जेवपाक. अजून तो ना सारको न्हिदला. सो तो इतलो स्लीप डिप्रायव्ड आसा न्हू. तुमकां दाखयता की तोंड कशें दिसता तें. तोंड साम पोवशेलें आसा. चल बेगीन वचून जेवून या. बाय बाय. सो आनी हांव आतां जेवतलें आनी आमगे सुंगट ना खंय बसलें आसा दाखयता तुमकां. हें बी अजून जेवलें ना. जशें हांव जेवण काडटलें तशें न्हांवून येतलें. आनी सद्या तें सुशेगाद न्हिदला. आयज ना इतली गरमी जाता की सांगपाक ना, आनी घरा कडेन उदक ना. सो 3 पाट तोंड धुवलें तरी पूण पळयात सामकें ऑयली जालें आसा. एनीवेज सो पोटा बी भूक लागला. सो जेवता आनी तुमकां मागीर मेळटा. गायस ना सांजे 7 जालीं आनी म्हागे मेकॅनिकान आतांच टायम मेळ्ळा सारकें करपा येवपाचें म्हागे मोटर. सो तेज खातीर हांव टेप बी घेवन येयला आनी पळय मेकॅनीक सारकें करता पायप. ओ मेकॅनीक जालें सारकें? मेकॅनीक आयकोंक येना. ओ मेकॅनीक जालें सारकें? खबर ह्या मेकॅनिकाची स्पेशलिटी कितें ती, ह्या मेकॅनीक ना रात सुद्दां काम करपाक शकता. तुम्ही कॉन्टॅक्ट
तुम्ही कॉन्टॅक्ट करू शकता राती काम करपाक. पळया रात जाली तो सुरवी मावळलो पळया आणि मेकॅनिक आतां काम करपाक स्टार्ट केलें. सांगलें पळय मोटरा प्रॉब्लम आसूं शकता जाल्यार उदक पायप खाली जावं शकता. पायप खाली जावं शकता कित्याक हांव मोटर मारून पळयलें ना. पयलीं तेणी वायरीचें काम करता मेकॅनिक. आतां हांव घरा कडेन वचून मोटर मारतलो तेन्ना कळटलें की वायरीचो फॉल्ट आसलो या फिर आतां पायपाचो बी फॉल्ट आसा काय ना. तो ऑलमोस्ट तेणी ना सारकी केली ती वायर. टेप मारता तो अजून घरा कडेन उदक येयल्लीच जाना. देवा पाव तूं उदक येयल्यार पुरो नाजाल्यार रातभर हिंगाच रावं पडटलें. उदक घाल पंपांतलो वारो काड खुबशीं कामां आसता. खुबशीं कामां वाडटलीं. येयल्या आय होप उदक येयल्या पुरो. चल बेगीन घरा कडेन वयता आतां. सो फायनली उदक येयलें आनी हांव भरता भाणाक.